त्या हांव आनी कार्यकर्ते पळोवंक घेता. म्हज्या कार्यकर्त्यांक मिडिया कडेन उलोवपाचो अधिकार दिवं ना. म्हज्या कार्यकर्त्यांक कितें दिसता तें तांणी म्हाका सांगपाक जाय, म्हाका सांगतले. मिडियाचो इंटेग्रिटी, चॅनलाचे इंटेग्रिटी हाल्या हाल्यांक क्रेडिटेबिलिटी झिरो जाल्या. कोण आतां म्हाका वळखता तांणी एटलिस्ट फोन मारून चॅक तरी करपाचे इफ देर इज एनी ट्रूथ इन द तें करना आसतना ब्रेकींग न्यूज दाखयता. म्हणजे इतलें लेवल आतां डावन हें जालां सोशल मिडियाचें. म्हणजे कोणाचो कंट्रोल कोणाचें ना, कोण कितें दिसता तें घाल, तां कितें करतलो, हांव कितें करतलो. तुमी काँग्रेसीक रावतले? हांवें काल क्लॅरिफाय केलां सगळें, परत परत सांगपाक हांव हें न्ही.